समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. जाल्ली आसा सकाळची 11 आनी अद्विकाक आत्तां बरोवन बी जाला आनी उदक तापोवपाक दवरला आनी ताका आतां न्हाणोवपाक जाय. आतां खेळटा तो. ह्या दिसांनी हांवें तुमकां रेसिपी बी कांय शेअर करूना कारण ह्या दिसांनी टायम टेबलूच चेंज जाला अद्विकाचो. काल आनी कितें जालें सांगता तुमकां हांव. काल न्ही पयरच्या सकाळी 4 उठलो तो आनी 4:30 म्हटल्यार खेळटालो. 5:30 म्हटल्यार न्हिदूच ना. तेच्या बरोबर आमी दोगांय जागी. मागीर 5:30 उपरांत कितें न्हिदला. मागीर आमी न्हिदल्या. मागीर सकाळी उठपाकूच जायना जालें. 9:15 कितें तरी जालें आनी अद्विकाचो बाबा बेगीन बेगीन उठलो. एकदम उठलो तो आबूज जावन. म्हणजे टायम जालो न्ही कामाक वचपाक जाय. सो बेगीन बेगीन तो रेडी जालो, फ्रेश जालो. बेगीन कांय खावपी कांय ना आनी तसोच गेलो कामाक. आनी मागीर हांव उठलें. ताका सगळें लक्ष दिवचें पडटा तेचेर. कितें मेळटा तें बारीक सूत सुद्दां केंस सुद्दां आसत न्ही जाल्यार तोंडान घालता. सामकें लक्ष दिवचें पडटा. आतां ह्या एजीर तशेंच न्ही भुरग्यांचें. कितें मेळटा तें तोंडान घालता. सामकें पळोवचें पडटा. मागीर काल पयरची गजाल सांगली न्ही तुमकां हांवें. तितून म्हाका थंडी जाली. म्हाका व्हिडियो शूटूच करपाक मेळूना. मागीर उदक आयलें. उदक आमचें कितें आसा, एक गव्हर्मेंट नळ आसा आनी एक आमचो वयलो टाकयेचो नळ आसा. आमी कितें करता, वयल्या टाकयेंतलें उदक खायना, गव्हर्मेंटाच्या तेंच खाता. ते येयलें म्हणटकच कितें एकदांच येता ना, सकाळी येता एक 5:30 संक बी सकाळचें आनी दनपारचें येता 12 1 टायमींग ना. दनपारचें केन्ना येता तें. सो तें येयलें उदक आयलें. मागीर बेगीन बेगीन तें उदक भरून दवरलें हांवें. पिपान भरून दवरता. फिल्टर बी आसा पूण एक दवरलेलें बरें न्ही भरून. तो भरून दवरता आनी वयल्या टाकयेचें आमी पिना. टाकयेचें आयदनां धुवपाक न्हावपाक बी तशें यूज करता. कित्याक पिना कारण टाकी आमी परत परत धुवना न्ही ती वयली. सो ताका लागून आमी तें पिना. आनी आमी डायरेक्ट थंड उदक केन्नाच पिना. हांवूय पिना, अद्विकाचो बाबाय पिना आनी अद्विकाकूय दिना. सगळें उकळूनूच उदक पिता. सो थंय टायम जालो. मागीर रांदपाचें आसलें. म्हाका टायमूच मेळना काल. वयरची गजाल. आनी काल राती बी सेम तसोच. ह्या दिसांनी सारको न्हिदच ना. परत परत उठटा. काल राती आनी हांव 2:30 न्हिदलो. अर्द वरान परत उठटा. परत न्हिदता. परत उठटा. हें चालू आसलें तेजें. मागीर म्हाकाच 2 जालीं न्हिदोंक. 2 जावन कितें तरी हांव न्हिदलां. सकाळी बी उठपाकूच जायना. 2 दीस जाले हांवें सकाळी ब्रेकफास्टाक बी कांय करूना. टोस्ट आसा भरपूर आमगेर. अद्विकाचो बाबा भरपूर हाडून दवरता. त्यो मागीर तश्योच उरता न्ही, एक्सपायर बी जाता. सो ताका लागून त्योच खाल्ल्यो. सोंपोवपाक जाय न्ही. खावया म्हटलें, कांय जायना खाल्लें म्हणून. सो मागीर आतां हें पळय ताका उदक तापोवपाक दवरलां. न्हाणोवपाक जाय आनी म्हाका रांदपाक जाय. आतां आयज पळोवया कितें करपाचें तें. रेसिपी तुमकां कांय शेअर करपाक मेळना. ताका लागून म्हाका बेश्टें हें जाता. टायम मेळना न्ही. आतां उदक तापोवना म्हणून हांव आतां उदक तापोवपाक दवरलां म्हणून आतां हांव शूट करपाक बसलां. आतां हांगा उबो रावला सायडीन. सो पळयता आतां कितें रांदपाचें तें. किचनान वयतकूरूच मागीर म्हाका चिंतपा येता कितें रांदपाचें तें. मागीर पळयता, शेअर करपाक मेळ्ळें जाल्यार शेअर करता रेसिपी हांव तुमकां. चला तर हांव मागीर मेळटा तुमकां. बाय. चला आयज करया हॉटेल स्टायल मसाला चिटकी भाजी. चिटकी फ्लावर आनी गाजर हांवें चिरून घेतला आनी आतां तें म्हाका कुकरान शिजोवपाक लावपाक जाय. सो गाजर आनी फ्लावर ऑप्शनल आसा. तुमकां जाय जाल्यार तुमी घालपाचो, नाजाल्यार घालूं नासल्यार चलता. सपोज तुमकां क्वॉन्टिटी वाडपाक जाय जाल्यार घालपाची. आनी आतां तातूंत थोडें उदक घालून शिजत दवरपाक जाय. 1 नाजाल्यार 2 सिटयो काडात. उदक चड घालनाकात. सो आमी आतां शिजोवन घेवया. आनी हें पळोवं शकता तुमी शिजोवन जाल्ली आसा. उदक बी चड ना पळोवं शकता. तें उदक उडोवनाकात. आनी आतां गॅसीर दवरुया कायलीन घालुया तेल. कायल तापलेली आसा आनी आतां तातूंत घालुया सांसवां, थोडी हळद, थोडो हिंग आनी मागीर 2 नाजाल्यार 1.5 कांदो घाला. क्वॉन्टिटी तुमी कितली करतली तेजेर आसा. कांदो मातसो चड लागता. बारीक चिरून न्ही कांदो बरो परतून घेवपाक जाय. असो परतून घेयात. बारीक चिरून घालपाचो
सो परतून घेयात बरो आनी एक 5-6 मिनटां दवरुया तो मातसो. तो कांदो मातसो बरो तांबडो जाता म्हटल्यार आमी मसालो वांटून घेवया आनी मसालो कितें कितें लागता तो तुमकां सांगता हांव. 2 मुठी हांवें सोय घेतल्या, चड घेवना. थोडी सुकी कोथमीर घेतल्या, 1 चमचो मसालो घेतला आनी 2 चमचे मिरची पूड घेतल्या आनी तितून थोडें आतां उदक घालून आमकां वांटपाक जाय आनी थोडी हळद घातल्या. थोडें घालात, चड घालनाकात उदक. मातशें सुकेंत वांटपाक जाय तें आमकां आनी मातशें मोटें उरपाक जाय, चड बारीक वांटप ना. आनी हांगा पळोवं शकता तुमी कांदो भया मातसो जाल्लो आसा तांबूस कसो. आनी आतां तातूंत घालया आमी 1 नाजाल्यार 2 टमाट घालात. सपोज तुमी आमटान घालता वांटपाक जाल्यार टमाट 1 घातल्यार पुरो. हांवें आमटान घालूं ना सो हांवें 1 टमाट घातला. तसोच बारीक चिरून घालपाचो तो आनी बरो परतून घेवपाचो. आनी आतां तातूंत घालया आमी आलें लसूण पेस्ट, जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपाची आनी पळय घातलेली आसा. आनी ती बरी आतां परत परतून घेवया आमी, बरो परतून घेवया अशें. आनी तुमी पळोवं शकता परतून जाल्लें आसा. आनी आतां तातूंत आमी घालया शिजलेली भाजी आनी हांगा भाजी बी घालून जाल्ली आसा. आनी आतां ती परत आमी परतून घेवया. पळोवं शकता तुमी उदक बी चड ना, उदका सकट ती कुकरान जे उदक आसता तें भायर उडोवप ना, तशेंच घालप. तुमी जाय जाल्यार हेजेरूच अशी भाजी शिजोवं शकता. म्हाका टायम नाशिल्लो म्हण हांवें कुकरान शिजयली. आनी पळोवं शकता मसालो घातला हांवें आतां. मसालो पळोवं शकता तुमी कितलो हांवें मोठो वांटला तो. सो आतां तो बरो मिक्स करून घेवया. बरें मिक्स करून घेयात आनी उदक घालनाकात कारण तें शिजयल्लें तेंच उदक आसा न्ही तातूंत. आनी आतां तातूंत घालया आमी चवीनुसार मीठ, कितलें तुमकां जाय तितलें घालात आनी परत मिक्स करात. आनी मागीर घालुया थोडें गोड घालून घेयात आनी परत मिक्स करात. मिक्स करून जातकूर तातूंत घालया आमी 1 नाजाल्यार 2 वेलची डायरेक्ट घालप. मातशी अशी धडयात आनी डायरेक्ट घालात, फोडून घालनाकात. आनी वेलची घातल्यानी बरो वास सुट्टा. मसाल्याचें कितें करीत न्ही अशें जाल्यार वेलची घातल्यार बरो वास येता. तुमी हॉटेलार बी गेले जाल्यार आमी पयलां आसतलें न्ही तुमी की आमी मसाल्याचें कितें ऑर्डर केलें जाल्यार तातूंत सगळ्या तेंच्या आयटमान वेलची आसतातूच आनी वेलची घालतकूर बरो वास येता. सो 1 नाजाल्यार 2 घालात, बरें लागता वेलची घालतकूर. आनी हें आतां एक 5-6 मिनटां आमकां मातशें शिजपाक जाय कारण मसालो शिजपाक जाय न्ही. भाजी ऑलरेडी शिजलेली आसा कुकरान. सो हें पळय आतां तुमी पळोवं शकता आमचें शिजोवन जाल्लें आसा. आनी आतां तातूंत घालया आमी ओली कोथिंबीर बारीक चिरून वयल्यान आनी ती मातशी परत मिक्स करून घेवया. ही भाजी न्ही चपाती वांगडा खुबूच बरी लागता, टिफिनाक बी व्हरपाक खुबूच बरी आसा. आनी तुमी ही नक्की करून पळयात आनी खुबूच बरी लागता. तुमकां आवडली जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात. बरें तर हांव तुमकां मागीर मेळटा. बाय. हाय गायज, जाल्ली आसा सांजची 6:30 आनी हांगा पावस खूब पडटा. आत्तां नाशिल्लो, परत आयलो. आनी अद्वीक पळय हांगा खेळटा आनी अद्विकाचो बाबा गेला जिमान. ह्या दिसांनी तो सांजचोच वता, हरशीं तो सकाळीं 6 वतालो. सकाळीं उठपाक जायना कारण हो आमचें नाटक करता न्ही, रातचो मदीं मदीं उठटा चड. पयलीं कसो 1-2दा उठटालो, आतां परत उठटा. पयरचें सांगलें न्ही तुमकां हांवें सकाळीं 4 उठलेलो तो. ह्या दिसांनी तसोच करता तो. सो जागरण जाता न्ही, न्हीद सारकी मेळना आनी आतां खेळटा. परत हांव व्हिडियो शूट करता न्ही, परत म्हाज्या पांया कडेन येवन उबो रावता. कित्याक अद्विकाच्या बाबान म्हाका सेल्फी स्टीक हाडून दिला आनी ती तेणें पळयल्या. सो ती ताका ती मजा दिसता कितें तरी आनी ती ताका जाय कशीय करून. हातीक कशीच मेळना म्हणटा तो. आपल्या हातीन कशीच मेळना. आतां पळय हांगा येवन रावला. सेल्फी स्टीक बरी मेळ्ळी, ऑल इन वन ती सेल्फी स्टीक प्लस तुका स्टँड कसो स्टँड दवरून व्हिडियो शूट करूंक शकता, मागीर रेसिपी शूट करपाक शकता. आनी कमी रेटीन मेळ्ळा 200 रुपया 250 रुपया कितें म्हणटालो. म्हणजे सादी ती बेश्टी घेवया म्हटलें, पळोवया सेल्फी स्टीक यूज करून कशे व्हिडियो येता ते. सो ताका लागून तेणें ती बेश्टीच पयली सादी ऑर्डर करून पळोवया म्हणपा लागलो. म्हणून तेणें सादीच ऑर्डर केली ती. मागीर जाता न्ही बरी जायल्या करपाक, पयलींच कित्याक बेश्टें. आनी म्हाजो अशें एका हातीन हात धरून म्हाका हांगा चड पेन जातालें.
असं वयर धरचो पडटलो न्ही हात, सो ताका लागून आतां हें कितें आतां हातीन सेल्फी स्टीक दवरून म्हाका मातशें बरें पडटा. सेल्फी स्टीक ह्या हातीन जायना जाल्यार दुसऱ्या हातीन असो धरपाक मेळटा म्हाका, सो मातशें बरें जाता. आनी थंडी म्हाजी वाडत आसा आनी अद्विकाकूय जाल्या म्हाजी थंडी. म्हाजीच मिस्टेक ती. हांवें पयर खूब दिसान कोल्ड ड्रिंक पिलें आनी दुसऱ्या दिसाच्यान थंडी चाळवली. पिवूच नाशिल्लें न्ही डिलिव्हरी जावन थंडी जातली म्हणून म्हाका, ना तेकाय जातली थंडी म्हणून पिवूच नाशिल्लें. आनी पयर म्हाका सामकी रूच आयली. पिझ्झा खाल्लेलो पळय त्या दिसा पिली हांवें. ती सारकी बादली, म्हाकाय बादली आनी आतां अद्विकाकूय थंडी जाल्या. असो कोण म्हणटा मातशी थंडी जावन व्हांवून गेल्यार बरी खंय. म्हाका एक्चुली म्हाजी थंडी उश्ण, म्हाजी थंडी अशी व्हांवना केन्ना. पूण ह्या फावटी म्हाजी बरीच थंडी व्हांवून वता. हांवें मुद्दम टॅबलेट बी कांय घेवना. तकली बी जड जाल्यार टॅबलेट हांव घेवना, कारण व्हांवून वता जाल्यार वचूं दी म्हणून. व्हांवून वता तितली बरी न्ही, आनी अद्विकाली व्हांवून वता. आनी वखद बी सद्या कांय करूना. कशाय करपाचो आशिल्लो, पूण कशायाक म्हाका केसरां जाय तुळशीची, पूण हांगा केसरां खंयच ना, मेळपाना. आनी आमची तुळस आसा ती सामकी हें जाल्या, बारीक ती सामकी जाम जाल्या, ताका केसरां बिसरां कांय ना. गंजण बी आसा, हांवें हाडून लायिल्लें गॅलरीन आमच्या, केन्ना यूज जाता न्ही थंडेक बी म्हणून. आनी च्यायेक बी घातलें गंजण बरें लागता म्हणून हाडलेलें. पूण म्हाका सगळें कशाय करतलें सगळें जाय न्ही म्हणून हांवें करूना. पळोवया, पूण कोणाकूय सांगता ना जाल्यार हेचे कोण फ्रेंड बी आसा जाल्यार हाडपाक ऑफिसान करपाक जाय. मातशें आनी थंडी व्हांवून वता. घेते रा. तुला नाही द्यायची आवाज पयलो. सेल्फी स्टीक तुला नाही द्यायची. तू सगळी मोडून घालणार ती. 200 रुपया पाण्यात जाणार माझे. हसता. आनी 1 मिनिट पळयता तो म्हाका. ताका कसो तरी दवरला हांवें थंय, तरी दिला खेळपाक. आनी थोड्या वेळान येतलो परत. ताका सेल्फी स्टिकूच जाय हाडल्या ती. सो चला, हांव आयचो व्हिडिओ एंड करता. आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी नवीन कोण आसल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. अशेंच हांव तुमकां न्यू व्हिडिओ घेवन मेळटलें. टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट.